पांढरे दुसरो विषय जो येता तो मॉविन गुदिनो आणि रवी नाईक इज व्हेरी इंटरेस्टिंग की रवी नाईक जर पळयलें आनी निलेश काब्रालाकी घेवया आमी मदीं सो हें जर पळयलें जाल्यार मॉविना कडेन मॉविन डेफिनेटली चारय खातीं जी आसात ती बरी खातीं आसात रवी नायका कडेन तर तशें राजेन बाबान सांगलें की एग्रीकल्चर दिलां आनी तेंय बी एग्रीकल्चर सोडल्यार आनी कांय दिलें ना निलेश काब्राल आउट ऑफ द ब्लू इज PWD मिनिस्टर कितें निलेश काब्राल जेन्ना पावर मिनिस्टर आशिल्लो त्याचो परफॉर्मन्स खूब बरो आशिल्लो म्हणजे पावर सेक्टरान जे खूब बदल करप मेरिटाचेर बी मंत्रिमंडळ डिस्ट्रिब्युशन जालां अशें दिसता तुका मेरिटाचेर जाला पूण आनी तेका सगळे पूर्णपणान मेरिट लागूना ज्या ज्या मंत्र्यांनी आपणाक ही खाती जाय अशें डिमांड मुख्यमंत्र्या कडेन दवरलेले तितूंतले 3-4 डिमांड आसता 4 डिपार्टमेंट 4 मिनिस्टर आपल्या पोर्टफोलियो मेळचे म्हणून पूण ती खंयची खाती दिवची हे प्रोरोगेटीव सीएमाचे आसता सो सीएमान कितें केलें आसतलें जे 4 लिस्ट लोकांना दिल्ले मंत्र्यांनी तितूंतली पयली एक येदी आशिल्ली तातूंतलें एक जडशें खातें काडून दिलां निलेश काब्रालाच्या बाबतींत म्हाका दिसता हेंच जालां की ताका पावर मिनिस्ट्री फावटी दिवना तितकीच जड तितकेच व्हडलें खातें जें आसा जाचो बजेट सुमार 22,200 कोटी सुमार आसा तें खातें काडून ताका दिलां आसतलें पूण ताचो परफॉर्मन्स बरो आशिल्लो फाटल्या वेळार म्हणून ताका म्हाका दिसता की PWD दिला म्हणजे किमान आमचे रस्ते तरी सारके जावचे अशें मे बी मुख्यमंत्र्याक दिसलें आसतलें सो हो जो गदारोळाचो जो आमी विशय उलयताले हय की ज्या ज्या विशयांचेर बोवाळ जावपाक शकता ते काडून निलेशाच्या अड्ड्यार घाल्यार निलेशाक दिल्या आनी रवी नायक हांकां जे कृषी खातें दिलां खरें म्हळ्यार म्हाका दिसता जे राजन सरान जे म्हटलेलें आसा की तब्येतीचो विशय जो आसा तेंचे वय जाला आनी त्याची तब्येत पळोवन म्हाका दिसता की तांकां कृषी खातें दिलां तांची डिमांड आशिल्ली की PWD खातें मेळचें म्हणून पूण तेका जावना पूण PWD मंत्र्याक जो बंगलो आशिल्लो तो बंगलो काडून रवीक दिला आनी खातें जें आशिल्लें तें कृषी खातें आतां कृषी खातें म्हळ्यार कितें सगळ्यांक दिसता की एग्रीकल्चर दिला एग्रीकल्चर हेच तर खातें गोंयकारा खातीर खरें म्हत्वाचें खातें तूं म्हणटा बंगलो दिलो म्हणल्यार रवी बाबाक एटलिस्ट फील येतलो हय ताणें तो रोखडोच करूनय घेतलो आपल्या नांवार बी पूण एग्रीकल्चर खातें जें आसा तें खरें म्हळ्यार सारकें बारीकसाणेन तें पळोवपाची गरज आसा तेच्या कडेन कारण स्वयंपूर्ण गोंय मोहीम जेन्ना मुख्यमंत्री राबयतलो तेन्ना गोंयांतल्या गांवागांवांनी शेती पडीक आसा जी आमी म्हणटा की ती पुनर्जिवीत करपाक जाय भाजीपाल्याची लागवड करपाक जाय आनी लोकांक तरणाट्यांक शेती कडेन हाडपाक जाय हे जर आतां पळयतलो जाल्यार तें खरें म्हणल्यार हे खातें गंभीर सरकारान पळोवपाक जाय आशिल्लें पूण आतां म्हाका दिसना की रवी नायकाची जर वय पळयलें ताजो अनुभव पळयल्यार तो कितेंय करूं शकता आमी पळयला की तो गृहमंत्री आशिल्लो तो मुख्यमंत्री आशिल्लो आनी ताजो परफॉर्मन्स हो बाकीच्या लोकां पेक्षा बरो आशिल्लो आयज गोंयकारांक जर कोण गृहमंत्री म्हणून येत आसा जाल्यार तो रवी नायक एकटोच येत आसा पूण आतां जे वय जाल्ल्या कारणान म्हाका दिसना की कृषी खात्याक तो बरो न्याय दिवंक शकता काय कितें असो सो हे मातशें हेतून म्हाका खटकता